बाबा भयणीनो, हो जून म्हयनो जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पीत केल्लो म्हयनो. जेजूच्या पवित्र काळजाचें देवासांव ह्या म्हयन्यांत आमी आचरण करता. सांगातच ह्या म्हयन्याक पापसाहेबाचो इरादो जावन आसा लग्ना जिविताची सबाई. लग्नाची तयारी करनासच्या सर तरणाट्या जोड्यांनी क्रिस्तांव समुदायाचो फाटिंबो घेवन तांणी मोगांत, सेवेंत आनी विस्वासीपणांत आनी सोंसणिकेंत जियोंक आमी आदार मागोवंक आसा. हो जावन आसा ह्या म्हयन्यान पापा साहेबान आमकां दिवचो इरादो. पाप साहेब आमकां आमी जाणां हर एका म्हयन्याक तसो पापाल इरादो म्हूण आसा. आदिंतावन तो आसलो, आतांय तो आसा आनीक तो आसतलो. सकाळींचे भेटोवणी मागणें म्हणटा आसतना आमी उल्लेख करचें जावन आसा. आनी पाप साहेबाच्या ह्या म्हयन्यान पाप साहेबान दाखोवन दिलें इराद्या बसत हांव तुका भेटयता म्हणून आमच्या कुटुंबाचें समर्पण आमी भेटयता. कितें तो पाप साहेबाचो इरादो आमकां मस्त जाणांक कळीत जावंक ना. आयलेवारच्या ह्या दिसांनी हो पाप साहेबाचो इरादो आमकां माध्यमा मुखांत्र आनी विविध रितींनी तो कळीत करतात. देखून त्या इराद्या खातीर मागचो आमचो कायदो जावन आसा. तशेंच अरियपटें खुसावाड जाल्या उपरांत आमी म्हणटा एक आमचे बापा एक नमान मरेकन बापा पाप साहेबाच्या तेसांव बसत भेटोवया. खंयचें तेसांव आमकां कळीत नातलें, पूण आमकां तें कळीत केलां. आतां हर एका म्हयन्याक एक पाप साहेबाचो इरादो आसा. जेजूची स्वार्थ आसा तातूंय पाप साहेबाचो इरादो दितात. देखून पापा साहेबाच्या इराद्या खातीर मागचो आमचो सर्व कातोलिकांचो कायदो जावन आसा. आनी ह्या म्हयन्याचो इरादो तुमी जाणान लग्नाच्या जिणयेची तयारी करच्या सर तरूण जोड्यां खातीर मागचो. आमी जाणां आयदेवारच्या ह्या दिसांनी लग्ना जिविताची सोबाय उणी जाल्या. आनी ऐन वेळार पाप साहेब आमकां उलो दिता. आनी आमी जाणां ह्या दिसांनी लग्नाचो संभ्रमय उणो जाला. एका रितीन हें बरेंच म्हणयेत. लग्न म्हणटा आसतना आमच्या मतींत केवळ संभ्रम मात्र आसलो. आजकाल संभ्रम आमी उणो करीच पडला, कित्याक परिस्थिती तशी आयल्या. अत्मीक संगतीन आमी गमत दिवचें उणें आसलें. बाबा भयणीनो, आज ह्या सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सर तरूण जोड्यां खातीर जी कोण लग्नाचो सक्रामेंत स्विकार करूंक आयतींच करनासात, तयारी करून आसात, तांचे बसत आमी मागया. बाबा भयणीनो, लग्न म्हळ्यार कितें हें सगळें सारकें समजून घेवन ह्या लग्ना जिविताक आमच्या तरूण जोड्यांनी पांय दवरूंक आसा. देखून तोडून येयाल लग्ना जिविता विशयान. वो केवळ काजार जावच्यांक मात्र न्ही, काजार जाल्ल्यांकय वो लग्ती जाता. थोडे फावटी काजाराच्या दिसा व्हंकल न्हवरो शर्मा आयकनात. तांची मत ताच्या उपरांतल्या संभ्रमाकच आसता. काजार म्हळ्यार कितें बाबा भयणो? हें देवाचें येवजण. इट्स अ प्लॅन ऑफ गॉड. पळया माथेवाचो वांजेल 19 अध्याय, मार्कोच्या वांजेलांत 10व्या अध्यायांत एक तक्रार हाडून येतात जेजू सरसीन ते शास्त्री. आनी सोम्याक सवाल करतात, खंयच्याय कारणा खातीर एका दादल्यान एका स्त्रियेक सोडूंक जाता गी? तुमी कितें म्हणटात? जेजून दिल्ली जाप कितें? बिलकूल साथ दिना. कित्याक म्हळ्यार तुमी पवित्र पुस्तकांत वाचूंक नावे. उत्पत्ती पुस्तकांत 1ल्या अध्यायान देवान मनशाक रचतना दादलो आनी स्त्री करून रचला. दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा, आपल्या बायलेक एक व्हरता आनी ती दोगांय एकच जीव जातात. ह्या खातीर कितें देवान जोडी केलां तें मनशान मोडून उजो म्हणून लग्ना जिविताचें शाश्वतपण जेजू पासारता. लग्न देवाची येवजण म्हूण जेजू उखलून धरता. मात्र न्ही, तें सक्रामेंताच्या स्थानाक उबारता. देखून तरूण युवक युवतीनो, तुमी समजून घेजय. केदळा तुमी लग्न जावंक मुखार येतात, तुमी लग्नाचो सक्रामेंत स्विकार करतात. म्हजें काजार आसा म्हणचें की हांव काजार जाता म्हणचें की हांव काजाराचो सक्रामेंत स्विकार करता म्हणचें कितलें बरें. इट्स अ सॅक्रेमेंट. सॅक्रामेंट म्हणटा ती इट्स व्हेरी होली अँड इट्स टेक प्लेस इन द चर्च. देखून हाचें पवित्रपण तुमी समजून घ्या. लग्न जावन आसा एक सॅक्रामेंट आनी हें स्पश्ट आसा. माथेवाच्या वांजेलान 19 अध्यायान, मार्कोच्या वांजेलान 10व्या अध्यायान इट इज इन्स्टिट्यूटेड बाय जीजस. वो सॅक्रामेंट 7वो सॅक्रामेंट. 7 सॅक्रामेंट आसात. लग्न देवाची येवजण, लग्न जावन आसा एक पवित्र सॅक्रामेंट. तुमी जायते हें आराधन पळोवन आसात. ह्या बागी वेळार सक्कड ह्या वर्सा फुडल्या वर्सा काजार जावच्या तरूण जोड्यां खातीर आमी मागया. काजार जाल्ल्यां खातीर आमी मागया. काजार जिवितांत
फूट आयिल्ल्या काजार जोड्यां बसोती आमी मागया, समस्या सिरकल्ल्या काजारी जोड्यां बसोती आमी मागया. आनी तिसरी संगत जावन आसा, हांवें तुमकां सांगलें पयलें इट्स अ प्लॅन ऑफ गॉड, देवाची योजन. दुसरें लग्न जावन एक सॅक्रामेंट, इट इज अ सॅक्रामेंट इन्स्टिट्यूटेड बाय जीजस. आनी तिसरें जावन आसा लग्न जावन आसा कुटुंबाच्या जिणेची बुन्याद. इट इज अ फावंडेशन ऑफ आवर फॅमिली. दुसरी वातिकन सभा आमकां सांगता फॅमिली इज द बेजीक युनीट ऑफ द चर्च. कुटुंब जावन आसा पवित्र सभेचें मुळावें रोप. इट इज अ धाकटुली पवित्र सभा. देखून जेजू एका कुटुंबांत जियेलो आनी त्या कुटुंबांत ताणें पवित्र सभा घडली. जेजू मरी झुजे कुटुंबांत रावन ताचें मिसांव ताणें प्रारंभ जालें. देखून हर एक कुटुंब जल्म घेता काजाराच्या सक्रमेंताच्या दिसा, जेन्ना एक दादलो आनी स्त्री त्या आल्तारी मुखार रावन उतार भास दितात, हांव तुका विस्वासी रावतलो, तुजो मोग करतलो, मानान लेखतलो. कुटुंबाच्या जिणेची सुरवात थंयसर जाता. देखून इट इज अ बिगिनींग ऑफ अ न्यू फॅमिली. हांगासर आमी कितलीं कुटुंबां आसात जाल्यार, कितलीं कुटुंबां संवसारांत आसात जाल्यार तीं प्रारंभ जाल्लीं लग्नाच्या सक्रमेंता द्वारे. देखून पापसाहेबाचो हो इरादो ह्या म्हयन्यांत आमी जाणा जाता आसतना सक्कर काजार जोड्यां बसत आमी मागया. काजार जावच्या जोड्यांनी लग्नाच्या सक्रमेंताचें म्हत्व आनी ह्या बेसाची जबाबदारी जाणा जावचें भोव अवश्य. काजाराची तयारी केवळ 2 दिसांची तयारी न्ही. काजाराची तयारी ती पयलेंच सुरू जायी. आमच्या युवा जणांक, आमच्या भुरग्यांक ह्या सक्रमेंताचें म्हत्व आमी तिळसूंक जाय म्हणटा पापसाहेबा. लग्ना जिविताचे प्रमुख 3 खांबे जावन आसात: मोग, विस्वास, मान आनी गौरव. येन्सनींग तुमी आल्तारी मुखार भास दिवची. हांव तुजो मोग करतां, तुमकां बायपाट येता की नांगी गुत्तू ना. हांव तुजेर विस्वास दवरतां, आय वील रिस्पेक्ट यू. हांव तुका मानान आनी गौरव. लायक दिस अ व्हेरी इम्पॉर्टंट वर्ड्स. दॅट इज द मॅरेज. मॅटर ऑफ द मॅरेज सक्रमेंट म्हणटा हांव. मोग, विस्वास, मान आनी गौरव. देखून उडास दवरा तरुण जोड्यानो. काजार जावंक अपेक्षितल्यानो, काजार जाल्ल्यानो, मोग विस्वासाल तरी म्हाका बसयल्ल्यानो, हें सदांच ह्या मोगान, विस्वासान, मानान, गौरवान वाडोवनूच वसा म्हूण तुमकां उलो दिता. हेंच तें काजाराच्या दिसा आमी जेजूक बसवणी करची. फुलटन जेशीन म्हणटा, नवर्दीक बिस्प म्हणटा, लग्न जावचें दोगांनी न्ही, बगा तेगांनी. व्हंकल, न्हवरो आनी तांचे मजगत जेजू आसता. ब्रायड, bridegroom and Jesus. The unseen Jesus will be there on that particular day and all throughout your journey. And when Jesus is there, your life is joyful. केदळा जेजूक तुमी बाय दवरतात, तुमच्या लग्नाच्या जिवितांत समस्या येतात. लग्नाच्या जिविताचो बांद पडण्या सोल्ल्यांत देवान आपणाक आनी ताच्या परजेक लक्ती केला. होजया प्रवाद्याचो ग्रंथ, इजाया प्रवाद्याचो ग्रंथ जायते पटी हांव देव तुमचो, तुमचे लागीं खाजार जाता म्हणटा सर्वेस्पोर देव. तूं म्हजी पतीन म्हणटा. पळय कितलो पवित्र हो बांद. खंयच्याय सक्रमेंताक अशें लक्ती करून आनी जेजू हो बांद आपणाक आनी पवित्र सभेक सरी करता. जेजू जावन आसा पवित्र सभेचो होरेत आनी पवित्र सभा जावन आसा जेजूची व्हंकल. पळय कितलो म्हत्वाचो हो सक्रमेंत. तर आज सर काजारी जोड्यां खातीर आमी मागया. काजार जाल्ल्यां खातीर, काजार जातल्यां खातीर, काजाराची तयारी करतल्यां खातीर, सर आमच्या युवक युवती खातीर आमी आजकाल आमी पळयता काजार जिविताचें म्हत्व ना. थोडीं जाणां काजार केवळ कुडीच्या कुशलाये खातीर जातात, भुरग्यांचें देणें तांकां नाका. थोडीं जाणां काजार जायनासतनाच सांगातात जियेतात. काजार जिविताचो भोंगूच तोड जाणा म्हणून येत बाबा बेरिनो. देखून पाप साहेबान सकाळीक एक आमकां उलो दिला. सर्वां खातीर मागया. आयच्या मिसाच्या वांजेलांत एक गोल्डन रूल आमी आयकली. इट्स अ गोल्डन रूल इन द बायबल. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 12. कोणाक उडास आसा? प्रस्तावानंदी पाद्र्यापान सांगलें, जें कितें हेरांनी तुमकां करी जें तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी हेरांक करा. वॉट यू अदर्स वॉन्ट देम टू डू फॉर यू, यू डू इट फॉर अदर्स. आमी मस्तपटी समजून अपेक्षिंचे न्ही की व्हंकलेन न्हवऱ्यान म्हणजे व्हंकलेन म्हजो मोग करी जाय, व्हंकलेन म्हणजे न्हवऱ्यान म्हजो मोग करी जाय. कितें तूं आनी एकल्या दिवंक अपेक्षिताय, कितें तूं आनी एकल्यान घेवंक अपेक्षिताय तें दिवंक प्रयत्न कर. आनी पळय जेजू म्हणटा थंयसर वच्चो जावन आसा सार नियम शास्त्रांचो, प्रवादाच्या उतरांचो. देखून मोगाच्या तरूण युवक युवतीनो,
पापसाहेब तुमकां सगळ्यांक आपोवणी दिता. लग्ना बेसाचें म्हत्व समजून घेवन हाचें पवित्रपण मानून घेवन ह्या पवित्र बेसाक भोव अपुरबायेची आत्मीक तयारी करूंक. न्ही केवळ 2 दिसाच्या शिबिराक वचून बघा जिणीभर जेन्ना तुमी प्रायेक पावतात, एक बेस इविन्सूंक तुमी चिंतात, जिणयेच्या संगातिनेच्या सोदणेर तुमी आसात, जेजूचो आदार मागा. जेजू सांगाता तुमचे पैन प्रारंभ करा. जेजूच्या कृपेन तुमच्या जिणये सांगात्या विंसून काडा आनी ह्या पवित्र लग्नाच्या सक्रामेंताचें म्हत्व, ताची श्रेश्ठता, ताचें पवित्रपण समजून घेवन एका बऱ्या जिविताक फुड करा. लग्नाचो बेस ही गजेन वचून आल्तारी मुखार ह्या जाका मुखार स्विकार करा. देवा मुखार बास दिया आनी ती बास पळोवंक तोच जेजू जो तुमचे सांगाता सदांच आसा ताची कृपा मागा. ह्या विशेष त्या सामा खातीर ह्या म्हयन्यांत आमी मागया. थोडेसे दीस उरले सर काजार जातल्यां खातीर, काजार जाल्ल्यां खातीर, आमच्या सर कुटुंबा खातीर मागोवंक ह्या म्हयन्यांत आमी उडास दवरया. लग्नाच्या वेळार गांवचे भोव अपुरबायेचें कंथार आसा, तें आमी गावन सक्कट खाजारी जोड्यांक ते समर्पीत करया. मोगा जिवितांत आमकां एकठांय म्हूण मागया. आनी स रितीनी आधुनीक ह्या परिस्थितींत लग्नाच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार सुखान दुखान पिडेन भलायकेंत तुका विस्वासी रावता म्हूण दिवची ती भास गायन करन. हांव चिंता हांगासर ह्या आराधन जायतीं जाणां तुमी पळोवन आसात, जीं कोणी पळोवन आसात, तुमी तुमची बसवणी परत्यान करा. काजार जावंक अपेक्षीत येयल्यांनी सोम्याचो आदार मागा. काजार जाल्ल्यांनी एकामेका ही उतार भास परत्यान दिवंक सोम्याची कृपा मागा. पिडेन भलायकेन रावता विश्वासी सोम्या आमी राखम सोबान शेवट पर्यंत लालेल म्हाका भुरगीं तुजी विश्वासपणान वाळो मोगाची जर घरांत आमच्या सोम्या सदांच निवास कर. मोगान आमकां वाळो कुर्पेजर जीव समर्पण दैरान आमकां विश्वासपणान वाळो मोगाची घरांत आमच्या सोम्या निवास कर. मोगान आमकां वाळो कुर्पे जीव समर्पण दैरान आमकां कस्तानवराचे वदाळ येताना मोगा सोवाय लग्ना जिविता तुझे संगी सोम्या केदीं समसोना. विश्वासपणान वाळो मोगाची घरांत आमच्या सोम्या निवास कर. मोगान आमकां वाळो कुर्पे जीव समर्पण दैरान आमकां विश्वासपणान वाळो मोगाची घरांत आमच्या सोम्या सदांच निवास कर. मोगान आमकां वाळो कुर्पे जीव समर्पण दैरान आमकां. मोगाळ भोंवयनो कुटुंबा जिणयेंत आमी आसा. कुटुंबा जिणयेची सुरवात लग्ना बेसान जाता म्हूण आमी जाणाव. आज उल्लेख केल्लो ह्या म्हयन्याचो पापसाहेबाचो इरादो
सर्व युवक युवती बरें जाणा जावन बरी तयारी करून बऱ्या कुटुंबाच्या जिणयेक मेट काडूंक तांकां करपा लावून दिवन मागता आसतना आमचे हेर सगळे इरादे सोम्या समोर आमी दवरया. जंय तुमी आसात थंयसर भक्तीपणी तुमचे हात जोडून अत्रेगान ह्या पवित्र सक्रामेंताचे दिश्ट घालून आमच्या गरजां खातीर आमी मागया. आमी जाणां कश्टांची परिस्थिती संवसाराचेर आसा, इल्ली बरी कोणाक दिसून येतात, हे विकाळ वारें पयस सरून दी म्हण आमी मागया. आमकां सुटका दी जेजू म्हूण मागया. देवाक आसा दिस आमचें कसलेंच ना. दोळ्यांक दिसनातल्या एका किसरान सगळो संवसार हालयला तर दोळ्यांक दिसनातलो देव आनी त्या देवाचेर आमी दवरचो तो दोळ्यांक दिसनातलो भवार्थ बरें करूंक शकचो ना. खंडीत जावन ह्याच भरवशान सगळे आमच्यो गरजो सोम्या समोर आमी हाडया. आमचेर आमच्या कुटुंबाचे देवाचो आशिर्वाद मागया. ह्या राधान कोण पुरो पळोवन आसा सगळ्यांचेर जेजू ताचो आशिर्वाद घालून दी. आमकां सगळ्यांक जेजू तुज्या कृपेन भरून दी. मोकळा जेजू थोडो वेळ तुजे सांगात आमी करशिलो. तुजें आराधन केलें, तुजी स्तुती केली, तुजे उतार आमी नियाळ्ळें. आमचे सर कश्ट समस्या तुजे समोर आमी हाडले. आमचें दूख तुका आमी सांगलें. सोम्या जेजू ह्या घडये आमकां तुजे आशिर्वाद दी. आमकां सगळ्यांक तुज्या मोगान भर, तुज्या कृपेन भर. आमी आमच्या घरांनी आसोन हें भक्तीपण अत्रेगान पळोवन आसा जेजू. तरी तूं आमचे सांगत आसाय म्हण आमी पातयेता. ह्या घडये तुज्या बेसावणे आमकां बर. तुजो दैवीक स्पर्श आमकां दी जेजू. तुजो बेसांव दिवचो हात आमचेर उखोवन धर जेजू. आमकां सगळ्यांक आपड जेजू. तुका आपडलेली समेस्त बरी जातली जेजू. ह्या घडये तुजो दैवीक स्पर्श आमकां तूं दी. आमकां आपड जेजू. आमकां आशिर्वादीत कर जेजू. आमकां मोगान भर जेजू. आमची कुटुंबां तुज्या कृपेन भर जेजू. सर आमच्या भुरग्यांक युवक युवतींक जेजू तुज्या मोगान भर. तुजे सरचेर तांकां आकर्शीत कर. वो सांबळ दर्यान आमी पैण करून आसा जेजू. आमकां बुडोवंक सोडी नाका जेजू. आमचो हात धन आमकां उखल जेजू. तुज्या बेसांवांनी आमकां भर जेजू. तुजे आशिर्वाद आमकां दी जेजू. सोम्याचे आशिर्वाद स्विकार करचे खातीर हे देवाडा सक्रामेंता म्हणलें गीत आमी गावया. ये देवाडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पुर्विल्ल्या त्या रूपा बदलात नव्यो रीती आदार्या. सल्वन वेश्या अस्गत विश्व्या भावार्थाचे बळ देव्या. जशे बापाक तशेंच पुताक उल्हासानी स्तुतेचा. पदवी महिमा सजना सजना एकाच ताळ्यान हरसिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाडता. आमेन. प्रार्थुया येसर पदवीधरान सदांच जेवच्या देवा या विचित्र सक्रामेंता काळ तुझ्या पुता जेजूच्या कश्टांचो मरणाचो पुनर्जिवंतपणाचा मार्ग डास तुवें आमकां सोडलाय. ह्या ताच्या भोव पवित्र मिस्तेरांक आमची सगळी जीण मान करूंक ताणें रास करताय. ससनाच्या ससना. आमेन.
पवित्र सक्रामेंताचो आशिर्वाद जंय तुमी आसा थंय सरत्रेगान भाव भयणो स्वीकार करा. खरी घडी म्हज्या जिविताची सौम्या तुका हांवें वाचता भक्तीन गितां गाव संतोषाची सौम्या तुका हांवणिता हरी म्हज्या सुख संतोषा सौम्या तुजो सांगाचो हरी तुझ्या कष्टांनी दुखा सौम्या तुझो आदार मागता हरी घडी म्हज्या जिविताची सौम्या तुका हांवें वाचता भक्तीन गितां गाव संतोषाची सौम्या तुका हांवणिता. Saloresa, amabusunetika, pagkakas sa jengwe, noram kam tilam chans manante, papajan to jan